Like, subscribe, and get notified. एक गजाल की फाटले खूब जाले की विचारताले आमकां एक्सटेंशनाचे बद्दल मागीर ओल्ड पेन्शनाच्या बद्दल आमी तुमकां एक सांगूंक सोदता की पयल्यान पयली आमचे जे पळय यूथ आतां भरपूर आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा ते अजून पर्यंत गोवा गव्हर्मेंट असोसिएशनान मेंबर जाल्ले नात तेन्ना हांव रिक्वेस्ट तुमकां ह्या तुमच्या पत्रकार माध्यमांतसून सांगूंक सोदता की तुमी प्रत्येक तालुक्यान कमिटी आता जाल्लेली आसा जातली तेन्ना तुमी आपुणहून सगळ्यांनी ह्या गोवा गव्हर्मेंट असोसिएशनान आपले फॉर्म भरून रजिस्टर जायात कित्याक कालांतरान ही काळाची गरज आसा जेन्ना ओल्ड पेन्शनाचो इश्यू येतलो सगळ्याक येतलो जाल्यार आमी ठामपणे आमी थंयसर रावपाक जाय की बाबा हें काम करूंक जाय म्हणून आमकां बुढापे की लाठी म्हणटा आमची ती आमकां पेन्शन ना न्यू पेन्शन आमचे सो तेका लागून आमच्या जे कॉरस्पॉन्डन्स आसा ते आमी सगळे आमचे सीएमाक दिल्ले आसा आनी हांव तांकां थँक्यू वेरी मच म्हणटा की आमकां जेन्ना जेन्ना अपॉयंटमेंट जाय पडटा जेन्ना जेन्ना गोवा गव्हर्मेंटाचें कितेंय काम आसलें जाल्यार आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हे आमकां आदरान म्हणजे केन्ना एनी टायम एनी वे म्हणटा तशें ते आमकां हेल्पींग हँड आसता आनी हे तुमी हांगा येयल्या बद्दल हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा तुका मेजर एजेंडा कितें आसलो तुमचो मेजर एजेंडा आमचो आसलो की न्यू आतां कमिटी आमची आसा ती 2 वर्सां आसली ती 3 वर्सां जाली म्हणजे एनफोर्स 2017 ही 5 वर्सांची आसतली आनी मेजर एजेंडा आमचो ओल्ड पेन्शनाचो आसा हो आमकां कशे पद्दतीन आमकां हें जो पळय आमची बुढापेकी लाठी आसा ती आमकां जाय आनी हांव शुअर की आमचो जो पळय आवाज सगळ्यांचो गोवा गव्हर्मेंट असोसिएशनाच्या तर्फे स्टाफाचो आसा गव्हर्मेंट स्टाफाचो तो आमचो चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे करतले. Watch on Herald TV.